खूप बरें दिसता आज हे आकाशकंदील पळोवन। जेन्ना आमकां दिसलें की आमी सदांच म्हणटा की गोंय ही कलाकारांची खाण म्हणून, आनी आमकां सगळ्यांक याद आसा एक 10 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी दिवाळी करताले नाल्यार दिवाळेक आमी वताले तेन्ना आकाशकंदील आमी घराच कडेन करताले। आमी भायलो केन्ना हाडिल्लो म्हाका याद जायना, क्वचित केन्ना कोणाचें जायनाशिल्लें जाल्यार आमी भायले हाडटाले, नाल्यार ते पेपर घेवप ते गम म्हणजे पीठ घालून आमी लाचून ते बरें करताले आनी असो कसोय जावं तो एक घरगुती असो आमी आकाशकंदील करतालो। आनी ते करपाक जी एकठांय आमी सगळीं भावंडां येतालीं ती खंय तरी ह्या 10-15 वर्सांनी आमकां मिसींग शी दिसतात की आज सगळेच आमी रेडीमेड आकाशकंदील घेवपाक पळयता। आज कोणाच कडेन वेळ ना, म्हणजे आमी दिवाळीक सगळे सजतात, बरें खाण करतात, सगळें करता। पयलीं तर घरा कडेन सगळे खाण करताले, आतां तर सगळीं भायलीच आमी हाडपाक लागल्या, भायलोच आकाशकंदील सगळे। सो ते जावचें न्ही आनी जी आमची संस्कृती आसा, जी आमची परंपरा आसा ती परत तशीच उरची ह्या खातीर आमी 2-3 उपक्रम आमी हातांत घेतले। आमी थोडे कडेन आमी देवळांनी उटणी वांटली। आमकां याद जाता आमी सकाळीं पयलीं 6 उठून आमची आवय आमकां तेल लायताली नाल्यार उटणें लायताली, मागीर आमी न्हाताले। पूण आतां ती परंपरा चेंज जाल्या। सो खंय तरी आमकां सगळें दिसलें की परत एकदां ती परंपरा हें करप, घरा कडेन सगळ्यांनी फॅमिली एकठांय येवन हें करप, आकाशकंदील करप अशें आमकां दिसलें। आनी आमी रोखडेंच ठरयलें की एक कॉम्पिटिशन करचें म्हणून। तातूंत भितर एक बरें जालां की आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हाणें आमकां उलो मारला की स्वदेशी सगळ्यांनी वचचें म्हणून। स्वदेशी म्हणजे कितें, आज आमी सगळे म्हणटा की आमी विश्वगुरू जावपा जाय। आतां विश्वगुरू जावपा खातीर आमचो सगळ्यांचो वांटो जाय। आमी सगळे नरेंद्रजी मोदीचेर एकट्याचेर सोडून जावपा ना, आनी त्या खातीर तांचो उलो जो आशिल्लो की आमी स्वदेशी वचचें। स्वदेशी म्हणजे आमच्या देशांत कितें जाता त्यो वस्तू घेवच्यो। ती गाडी घेतल्या जाता, म्हणजे हुंडायची गाडी आज जी हांगा एसेंबल जाता ती आमी घेवची, गोंयांत जाता त्यो वस्तू घेवच्यो, भारतांत जाता त्यो वस्तू घेवच्यो। आमच्यो घरगुती वस्तू आमी कितें खाण घेतात ते आमचे लोकल घेवचे, वोकल फॉर लोकल जावचें। आनी जो पयसो आमी मोडटा तो पयसो देशानूच उरचो, जाणे करून देश आनी आर्थीक स्थित्या स्ट्रॉंग जातलो। त्या खातीर तांची ही संकल्पना धरून आमी हें केलें। आनी म्हाका खूब उमेद दिसता, म्हाका दिसता कालच्यान आमी एंट्री बंद करता म्हणटाले, पूण अरावंड 35 ते 40 अशे आकाशकंदील आनी आशिल्ले येवपाचे, पूण आमी हांगा जागो धाकटो आशिल्ल्या कारणान आमकां ते घेवपाक जावना। हांव ह्या हॉटेलाचो मॅनेजर आनी पात्रांवूच म्हणलें आतां समीर, ताजें हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमकां हो जागो आमकां घे म्हणून सांगलो आमचें कॉम्पिटिशन करपा खातीर। निश्चित ह्या कॉम्पिटिशनाक खुबशे बरें हें आयले आनी इतली बारीक बारीक कलाकारी आसा, म्हणजे खूब आमकांय बरें दिसलें की जें कॉम्पिटिशन ज्या हेतून आमी दवरिल्लें तें साध्य जालें। फुडल्या वर्सा जें की गिरीशान सांगलां, म्हाका खबर आसा परवा दिवाळी आसा आनी आमच्या घरा कडेन सगळ्यांचें क्लीन करपाचें आसा, खाण करपाचें आसा, आकाशकंदील हाडपाचो आसता, दिवे हाडपाचे आसता, म्हणून आनी चड हांव डिले करना। पूण दुसऱ्या वर्सा हाच्याकून मोठ्या प्रमाणार आनी मोठ्या हातून दबाज्यान म्हणटा तशें आकाशकंदील स्पर्धा, दिवे सजावट स्पर्धा आनी बाकीच्यो सगळ्यो स्पर्धा आमी घेवपाचो प्रयत्न करतले। आनी जे आमचे सगळ्यांचें स्वप्न आसा। पण मुद्दामून एक गजाल सांगता, दिवाळी म्हटल्यार कितें? आमी दिवाळी म्हटल्यार ताजें उत्तर दितात दिव्यांचो उजवाड। आमी दिवाळी म्हटल्यार उत्तर दितले, भुरग्यांक विचारलेलें दिवाळी म्हटल्यार कितें ते म्हणटा नरकासूर। आनी परत आनी कोणाकी थोड्यांक विचारलें दिवाळी म्हटल्यार कितें जाल्यार ते म्हणटात की बरें बरें आमकां आतां फोव खावपा मेळटले आनी बऱ्यो चकऱ्यो, कोणें फराळ केलो आसतलो, शेव चिवडो बी सगळें। पण तुमकां मुद्दामून सांगतात दिवाळी म्हटल्यार खरें ज्या वेळाचेर त्या वेळाचेर जाली तें एक आमचें सांस्कृतीक दायज आशिल्लेंच। पण दिवाळी म्हटल्यार एक बाजारपेठ। त्या दिवाळेक ह्या 15 दिसांक दिवाळेच्या निमतान खरोखरच लक्ष्मी जी आसा ती लक्ष्मी आमच्या घरान येता। कशी येता? कारण दिवाळी ह्या निमतान आमी सगळे गजाली त्या निमतान करतात। आमी घराक पेंट मारतात, आमी नवे कपडे घेतात, आमी घरान नवे सगळे अन्न पदार्थ करपाक जाय म्हणून सगळी तयारी करता, आमी शेजाऱ्याक पाजाऱ्याक फोव खावपाक आपयता। आनी मुद्दम तुमी विचार करात, ह्या 15 दिसान
जी आर्थीक उलाढाल जाता ती आर्थीक उलाढाल आनी आमचे एकमेका बरोबरचे मेळप जाता तो जो पळय एकचारपण आसा आनी ते कुटुंब पद्दती जी आमची एकठांय जावपाची आसा ताका चड कारण आसा आनी म्हणून दिवाळेक एक वेगळे प्रकारचोच एक हें आसता गरीबांतले गरीब सामान्य कुटुंबांतले ती पणटी करपी जी फॅमिली आसतली त्या पणटी करपी फॅमिलीक सुद्दां 2 रुपयाची प्राप्ती जाता दिवाळेच्या निमतान कारण घरांतले त्या निमतान आमी 10 पणट्यो चलयतात त्या निमतान पसरकारा कडेन वचून आमी फोली घेतात त्यो फोलयेन आमी आकाशदिवे करता आतां ताणें सारकें सांगलां आतां करनात म्हणून आतां सगळें सोदतात तें रेडीमेड आतां अजुनूय आमचे थोडे आसा आई बीन बाकीच्यो सगळ्यो त्यो अजुनूय आमाडे हाडपाक पयलीं आमाडो जायत म्हणटली नाल्यार दिवाळी जायना म्हणटली आमाडे शिनून दवरपाक जाय ते आनी आमी यंग भुरगे आतां हळू हळू चड आसा ते नरकासुरा वटेन गेल्यात आतां असोय दीस खंयचोच मेळपाना बरी याद केली ताजी आतां असो दीस मेळपाना आमी सकाळी फुडें 4:30 उठचें पडटालें आनी त्या 4:30 5 उठून नरकासूर मारले बरोबर आवय आमकां सगळें तें गरम उदक भाणार दोडीर कोळसो कोळश्यार तांबयो अशें करून तें सगळें दाळून सगळें ताका आंब्या पानां लावन आमचें चुनो लावन आनी तें सगळें आनी तें काट्टां लावन बीन तें उजो घालून तें सिस्टमॅटीक तें दोबरा वासाचें आनी तें हातूंत भितर न्हांवन एक स्वताक बरें दिसतालें त्या दिसा एक दीस तरी आयुश्यान आमी आमची बॉडी जी आसा ती बॉडी आसा ती डिटॉक्सीक करपा खातीर जें टॉक्सिकेशन जें भरलां तें करपा खातीर तो सकाळचो फांतोड आमी तयार करतात कोडू खातात कारीट फोडून ताका एक प्रतिकात्मक नरकासूर आमी मारलो अशें समजून तें चाखून घेतात आनी त्या दिसा तें आयुर्वेदीक उठणे आसतले नवो शाबण आसतलो आनी त्याच बरोबर तें गरम गरम खतखतीत तेल आनी गरम गरम खतखतीत उदक आसतलें हें तुका ते एक वेळाचेर त्या हातूंत भितर सांस्कृतीक हातूंत भितर आमच्या बॉडीक भितर एक रिजनरेट करपा खातीर दिल्लें सगळें आसा दुर्दैवान की दिवाळेच्या हातूंत भितर कृष्ण व्हडलो जावपा जाग्यार नरकासूरच व्हडलो जालो आनी तातूंत भितर आमचे भुरगे 4:30 उठपाचे पळय आसा न्ही ते रेडे घोडे बरोबर 2 पर्यंत आले बाबा उठ रे फोव खावपाक जाले जाल्यार आमचे खावन जिल्ले पण तांचे अजून ते फोवूय खावपाक येता आनी ही खरी स्थिती आसा वस्तुस्थिती आसा कारण हळू हळू कुटुंब पद्दती बदलली नरकासुराच्या पयले त्या रातचे म्हणजे त्या दिसा न्युक्लियर फॅमिली आसल्यान तो कांय करना चल या म्हणटा फॅमिली सगळी हॉटेल भरलेली आसतली फाल्यां पळयात सगळी नरकासुराक मारचे पयलींच आमी ते सगळे मारून बिरून तांकां हें करतात आनी मागीर दुसरे दिसा जो पळय उत्सव आसा त्या उत्सवाक लेट सुरवात करता म्हणून हांव मुद्दम सांगपाक आयलां की हळू हळू आमकां समाजान भितर हे 5 पळय जे विशय जे शताब्दी वर्सान आमी फुडें व्हरतात ते व्हरपा खातीर आमी जावन तयार जावपाक जाय हय एक दीस आमी नरकासुराक जागरण केलें कांयच हरकत ना पण सकाळी फुडें आमी 4:30 उठून 5 उठून न्हातले वेवस्थीतपणे सगळे एकमेकाक ओवाळटले ते ओवाळणी जातकीर 2 फोव खातले आनी भितर वीश करतले कितें आसा तें सगळें आनी जाय जाल्यार मातशें मागीर दनपराक मातशी फोव न्ही ते खाले बरोबर सुस्ती येतली जाल्यार 2 ते 5 पर्यंत सुस्ती काडून मागीर आमी लक्ष्मीक आमी येवकार दिवया कांयच हरकत ना पण हे सगळें मार्केट जावं इकॉनॉमी आसा ती लक्ष्मी भितर येवपाचें लक्ष्मी म्हळ्यार ती लक्ष्मी अशी करून न्ही जाल्यार दुडू आमचे दुडू लक्ष्मी ती लक्ष्मी येवपा खातीर ही 15 दिसाची दिवाळी आसा आनी म्हणून आमी हें कुटुंब नियोजन एकठांय आसतात तें एकठांय आसप त्याच बरोबर इको फ्रेंडली दिसता तिसरें आमचें सगळ्यांक समाजाक भितर घेवन जी सामाजीक समरसता म्हणटात ती सांबाळप आनी त्याच बरोबर आपली भाशा आपलो भेस म्हणजे पारंपारीक कपडे घालून आनी हें करून हें आमी टिकोवन दवरया हें सांगपा लागून 5 जाणांनी केल्यार 50 जाण करतले 50 जाणांनी केल्यार 500 जाण करतले आनी गांवठी फोव खावया ते हाडटातूच आमी त्या निमतान तरी गांवठी फोव एक तरी आयटम 2 तरी आयटम ते आसतात आनी त्या दीस तर सात्वीक जर रावले जाल्यार म्हाका दिवाळीचो आनंद आसता डबल जातलो इतलेंच तुमकां सांगता तुमकां सगळ्यांक दिवाळेच्यो उन्नूनीत परब्यो बऱ्यो परब्यो आनी तुमचे सगळ्यांचे घरान दिव्याचो उजवाड आसचो आतां दिवे म्हणल्यार 2 सॅम्पल म्हण न्ही कित्याक कितें म्हणटा ताका हय कितें शास्त्राक
आमच्या कोंकणींचे शास्त्राक म्हणून दोनूच लायतात, दोनूच दार आनी आवटे एक तेवढे ना, बाकी सगळे पीक पीक. हय, आनी म्हणून हांव उलयलां म्हणून तरी त्या तांकां गिरायक घालात आनी एटलिस्ट एक डझन भर तरी लायात कळ्ळें. आनी तातूंत इल्ले तेल घालात, तेलायची गिरायक जावनी. वाती आतां कोणा वाती वळपाक कळना भुरग्याक, त्यो रेडीमेड मेळटात त्यो दोन घालात. आनी स्वताक एकदांच विचार करात, थंय 5 मिनटां बसा आनी त्या उजवाडाक कशें दिसता आनी पीक पीक लायटीच्या उजवाडाक कशें दिसता तें. तुमकां दिवाळी कितें वाटता ती कळटली. तुमकां सगळ्यांक गोरबे बरी परबेव, देव बरें करूं. आमी विविध कार्यक्रम पळयतात. वास्कोन जाल्यार कार्यक्रमाची हेंच ना, खंय ना खंय आमकां एक एडवांटेज जाय, आमकां एक कितें तरी निमित्त जाय कार्यक्रम करपाक आनी ते आमी वास्कोकार कार्यक्रम करतात. आनी हे कोण करूं शकतात? फक्त भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते करूं शकतात. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा साई कृपाचें. जे साई कृपा जे बारीक मोठे कितें समज भारतीय जनता पार्टीचे आतां इन कॉलॉबरेशन विथ भारतीय जनता पार्टीचे मंडळाचे इन कॉलॉबरेशन जे कार्यक्रम करपाक समज कसले एका सोपा जाय जाल्यार आमकां लोक जाय, आमकां तुमी सगळे पब्लीक जाय. आनी ही साई कृपा जे म्हाका दिसता तेंच्यांनी फाटीं कसलो एक कार्यक्रम केल्लो, चक्रव्यूह कार्यक्रम केल्लो. म्हाका दिसता ते 2-3 दीस इतले गाजलेलो, आख्खे वास्कोन न्हू जाल्यार आख्ख्या गोंयाभर गाजलेलो. म्हणजे साई कृपा खरोखर तेंचें अभिनंदन करता. आनी तुमी हो जो कार्यक्रम इन कॉलॉबरेशन विथ आमच्या मंडळाचे केल्लो पळय, तुमच्या आनीक मनासून देव बरें करूं म्हणटा. आमी म्हणटाच दिवाळी लागीं पावली तेन्ना आमी हें करतात, नरकासूर स्पर्धा आसता, चडशी नरकासूर स्पर्धा आसता. पूण एक्सक्लुझीव फक्त कंदील स्पर्धा करप म्हणजे सुद्दां म्हाका दिसता वास्कोन हीच एकूच आसा. नाल्यार नरकासुरा वांगडा कंदील स्पर्धा जाताली, पूण फक्त कंदील स्पर्धा ही हांगा तुमच्या मदीं आमी गेल्लेली आसा, भारतीय जनता पार्टीन गेल्लेली आसा इन कॉलॉबरेशन विथ साई कृपा. चड कांय उलयना. वास्कोन जे असले कार्यक्रम जाता खरोखरच बरें दिसता. आनी जेन्ना जे कार्यक्रमांक खंयच्या कार्यक्रमांक शोभा दिसता तेन्ना आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते हांगा फुडें आसता पळय तेन्ना आनीक बरें दिसता. चड कांय उलयना. तुमकां एकूच विनंती करता, फाल्यां नरकासूर आसा आनी नरकासूर आनी म्हाजी एक एवरी इयर एक मिनी नरकासूर स्पर्धा करता. तुमकां सगळ्यांक इन्वायट करता, तुमी थंय येवपाचें आनी एक म्हाज्या प्रोग्रामांक शोभा हाडची. देव बरें करूं. साजरी केल्लेली आहा ती तुमी पळयतात. बरें सुंदरसो आकाश कंदील स्पर्धा. ही स्पर्धा आमी पयलीं फोंड्या पळयताले जेन्ना आमचो नरेंद्र साळेकर भाई जो ते असले कार्यक्रम करता आकाश कंदील स्पर्धा. आनी आयज वास्कोन घडोवन हाडल्या आमच्या बाब दाजी साळकारान, आमचो आमदार. आनी हितून भरपूरशे 27 आकाश कंदिलान पार्टिसिपेट जाले. हांव दाजीक सांगलें आतां हे जी स्पर्धा आसता ती दिवाळी जावन मातशी कर, कित्याक लोक दिवाळेक साफ सफाई चालू आसता. आमी साफ सफाई करतले पूण आयज खंय तरी आमी ते स्टॉप केलें, कित्याक फाल्यांचो एक संडे मेळ्ळा, त्या संडेन आमी ते करतले. पूण मागीर फुडें दादीन हे 4 दीस मागीर करचे, कित्याक हितून आनीक खूब जाण येतले. लोकांक खूब ते अशें पळोवपाक जाय जी कलाकृती जी आमचे वास्कोचे भुरगे करता ती अख्ख्या गोंयभर करपाक जाय. आनी वास्को असो शहर आहा तितून कलाकार खूब आसा, खंयच्याय आसूं दी, खंयच्या क्षेत्रांत आसूं दी, खेळाच्या हितून आसूं दी, नाजाल्यार आनीक खंयच्या अभंग गायन स्पर्धा आसूं दी, सगळे वास्को नंबर 1 आसा. आनी अशेंच आमच्या पॉलिटिशियनांनी आमच्या आमदारांनी जर असो सहयोग दिलो आमच्या भुरग्यांक अशी कलाकृती आपणे सादर करपाक जाल्यार वास्कोच्या भुरग्यांचे बरें जातलें. चड कांय उलयना. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळो आपलो टायम काडून हांगा येयले म्हणून थँक्यू व्हेरी मच.